बामणी कृष्णा मांद्रेकर ह्या देवस्थानाचो अध्यक्ष आणि आमचो आयज 83 वर्सां जाली आयच्या आमच्या वर्धापन दिनाक आणि ह्यात आयज आमच्या अंदूच्या उत्सवाक 3 नाटकां जाली. पयलीं 30 तारखेर संगीत ययाती देवयानी, मागीर 1 तारखेर आमच्या महिला मंडळान संगीत मंचगंधा नाटक केलें. राती आमचो राजदीपाचें रंगीत संगीत खतखते हें नाटक जालें. आयज आमच्या भुरग्यांचो धाकट्या भुरग्यांचो फॅन्सी ड्रेस आसा आनी मागीर गोवाज टॅलंट हंट म्हणून एक आमचो धीरजाचो एक प्रोग्राम आसा. आयज सकाळीं आमची लघुरुद्र आसलो सकाळीं, मागीर सत्यनारायण महापुजा आसली आनी आमचे आयचे पुजेचे यजमान आमचे विनोद काशीनाथ हळपडकर ते आमच्या देवस्थानाचे उपसचिवूय जावन आसा. आनी दनपारां महाप्रसाद आसलो, आरती आसल्यो आनी आरती आमचे सादर करपी आमचो उत्सव समितीचो अध्यक्ष बाब महेश हळपडकर आनी अवीत पेडणेकर आनी बाकीचे सगळे प्रसाद मांद्रेकर, आख्खे आमचे भुरगे आख्ख्या गांवचे, तेंच्यांनी आरती 1 वर सुमार केली. मागीर सांजचे भजन जालें. ह्या आमची एक्चुली आमच्यो 3 पालखी जाता. एक गुडी पाडवो आसता पळय, नवीन वर्साची सुरवात आमची, त्या वेळार आख्ख्या गांवांक भोंवता. आख्ख्या गांवांक भोंवतना आमचे कुडस वाडो, मागीर आरवान वयता, मागीर दिवान भाटयेर थंय सत्यनारायण पुजा आसता आनी ती सत्यनारायण पुजा जाल्या उपरांत थंय महाप्रसाद आसता. थंयसून मागीर 5 आमी भायर सरता. मागीर बामणवाड्यार दत्त मंदिर आसा थंय वयता. थंयसून उड्यार वयता, उड्यार तांबोळगी म्हणटा पळय थंय. थंयसून मायनाथ भाटी आनी ह्या फावटी आमच्या भुरग्यांनी आमचो सुब्राय चोडणकर आनी सगळे भुरगे एकठांय जावन ह्या फावटी दिंडी हाडलेली आनी ते दिंडीन बरें लोकांची सामकें बरें मनोरंजन जालें. ते दिंडीक भरपूर असो बरो असो हें मेळ्ळो, प्रतिसाद खूब मेळ्ळो आनी हें अशें फुडें चालू अशें करपाचो आमचो प्रयत्न. तशेंच काल आमच्या सगळ्या ग्रामस्थांच्या वतीन आमचे पोळ गांवकार फॅमिली आहा तेंच्यांनी नवचंडी उत्सव हांगा सगळे नवचंडीचें व्रत केलें. 2 दीस आसले ते आनी सगळ्यांक कालूय महाप्रसाद आसलो. अशें तरेन आमचें आतां जवळ जवळ हो आमचो आतां 83 वर्सां आमच्या एका वाडदिवसाक कंप्लीट जाता. दोनीचो 14वा वर्स आमचें. हे आमचे चिन्मय भटजी आमचे हेंच्या हे आमचे पुरोहीत हेंच्या अधिपत्या खाला काल आमचे जे नवचंडीचे सगळे कार्यक्रम 2 दीस जाला ते पयले दिसा ते यजमान हाडले, दुसरे दिसा आमचो उल्हास पोळ जाता आमचो तो यजमान. आयज पालखी खंय भोंवतली हांगा? पालखी देवळा भोंवतणीच भोंवतली आनी सोबत आमची जी सुवासिनी आहा ते सगळ्यो सुवासिनी म्हणजे आमचे धुवो आमची भुरगीं धुवो ज्यो भायल्या गांवांत लग्न जावन गेल्या किंवा प्रत्येक आख्ख्या अडफडची जी महिला आसा ती तितून पालखे वांगडा जोडी घेवन भोंवतली.